मानता तोशिंस उलोय 8 फेब्रुवारी 2022 बावटाची पोरगोटनी। हाँ पोरगोट करता की देवाचे सोपण मोजा जिवितान सारके जाला। हे कोणूय मुनीस निराशीपणान वो कसलीच परिस्थिती आयल्यार पासून बोंद जावचे ना। मुझे लागी सगळ्या प्रश्नाचे समाधान आसा ताच्या बरोयलोल्या उतराचेर। सारकी मुनशा आनी बरो वेळ सदांच मजा बरोबर आसा। हांव घडून हाडटा म्हजो देवीक फुडार ही म्हजी परगटणी। देवीक भलायकीची उच्चांनी पवित आत्मो म्हजे भितर जियेता आनी बेस बरो जाणा की म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या संवसारांत बदलाव जायत आसतलो। कित्याक ताची शक्ती म्हजे भितर आसा। म्हजो बावाट काम करता आनी परिणाम दाखोवन दिता। म्हाका खात्री आसा की म्हजो बावाट वाडत वेता आनी सफळ जाता। हांव मोहिमेंतल्यान मोहिमेचे वयर आनी ताकतीचे ताकतीन सदांच वाडत रावता। हालेलुया। हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा। हांव बरे भलायकेन आसा। हांव आशिर्वादान बोल्ला। हांव बलिश्ट आसा। हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचात्ता। हांव एक भोव मोलादीक बी। हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता तें फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बोऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो। म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणे पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता। देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या बागाक हांव देवाचे जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचात्ता। म्हजे काळीज बरे गोठायेन चलता। म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात। म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियास सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात। म्हज्या रक्ताच्या दोर एका तेंब्यान देवाचे जिवीत आसा। म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात। म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा। म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक खुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या बागाक कमी केंस आसात तुय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात। रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय
कुडीक दिवपाचे काम बेस बोरें कोत्तात। तोशेंच सोगलो पोटातलो मेल बोरे भाशेन मोजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडोयता। भुरग्याक जोल्मा खाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरगे जोल्मा खाडपाचो कुसवो बोरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बोरे तोरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तोरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू ख्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू ख्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।